रोहन और कैमरा मगर कौन सिंगल चल तो रोहन तो थोड़ी गाड़ी रोहन चल गया हमारे एपिसोड बस फिर वाईफाई दी मैं बहुत संग घेतलं ते
फोन घे फोन घे फोन घे फोन फोन घे फोन दे रे माझा काय बघ आवडली वायफाय आहे ना म्हणून बोल
ठीक है।
न्यूज झाली तुम्ही सगळे जाणा आसतले रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही एक नॉन वायलंट ऑर्गनायजेशन आसा, एक रेव्होल्युशनरी ग्रूप आसा जितून आमी वायलन्सान बिलीव करिना. आमी बिलीव करता जाल्यार पेनान. आनी आयज आमी हे आरटीआयज घेवन आयज आमी वारखंड ही पेडण्या गांवाची एक पंचायत आसा, ह्या पंचायतीन आमी येयल्ले आसा. आयच्यान आमी RGRTI स्क्वॉड म्हणून आमी लॉन्च केला आनी तितूंतल्यान आमी डिफरंट पंचायतीन आमी RTI घालतले आनी तेंचे इन्फॉर्मेशन मागयतले. आयज पर्यंत कितें जाला गोंयान, आयज आमचे जे पंचायतीचे वेबसायट्स आसा तांकां करपाक सांगलेले, थोड्या पंचायतीन केले, थोड्या पंचायतीन करूंक ना, पूण कोणें केला पळय तेंच्यांनी आपलो जो डेटा पंचायती वेबसायटीचेर जो घालपाक जाय आसलो, जो लोकल डोमेनान लोकां मेरेन पब्लीक डोमेनान पावपाक जाय आसलो, तो पब्लीक डोमेनान आजून मेरेन पावना. आजून मेरेन पंचायती डेटा जो आसा, पंचायत जे इन्फॉर्मेशन आसा जे आमकां RTIच्या अंडर एक्चुअली मेळपाक जाय आसलें, तेंच्यांनी ते सगळें सेटअप करपाक जाय आसलें, जाल्यार ते आजून पर्यंत सेटअप जावंक ना. आनी हांगा भरपूरशा पंचायतीन, गोंयच्या मॅक्झिमम पंचायतींनी हांगा डिफरंट तरेचे गजाली चल्ला आनी ते एक्सपोज करपाची गरज. हांगा नॉर्मल सर्वसामान्य जे लोक आसा, कॉमन गोंयकार आसा, तेंचे रायट आयज पंचायत तांकां दिना. आयज गव्हर्मेंटाचे स्किमी हांगा पंचायतीन पावले तरी लोकां मेरेन पावना. आयज पंचायतीन एक सर्टिफिकेट घेतल्यार लोकांक हांगा झग मारचे पडटा, लायनी मारचे पडटा. पूण जर मायग्रंट हांगा येयले जाल्यार मायग्रंटांक हांगा रोखडेच तांकां सर्टिफिकेटी मेळटा, तांकां रेशन कार्डां मेळटा, तांकां वोटींग कार्डां मेळटा, तांकां रेजिडंट सर्टिफिकेटी मेळटा, सगळें मेळटा. आनी जो फंड येता, स्पेशली जो फंड येता पंचायतीक, आयज डिफरंट गार्बेजीक फंड येता, सेंट्रलाच्यान सेंट्रलाच्यान फंड येता डिफरंट स्किमीक, डिफरंट गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट आसा तेंच्या कडल्यान तांकां कितें सबसिडीज आसता. पूण आयज हे पंचायत हे लोकां मेरेन पावयत ना आनी कितें करता तें आमकां कळपाक जाय. तेका लागून आयज आमी RTI स्क्वॉड म्हणून रेडी केल्ले आसा. हे RTI स्क्वॉड गोंयच्या प्रत्येक पंचायतीन आमी वयतले, आमी RTI घालतले. आनी जे सरपंच, जे सेक्रेटरी आमकां कॉपरेट करिना पळय, तांकां आमी सांगपाक सोदता, तुमी जितले आमकां कॉपरेट करचे ना पळय तितले आमचे स्ट्रॉंग RTIs येतले. फाल्यां मागीर तुमी आमकां ब्लेम करूं नाका. आमी हांगा वायलन्साचे गजाली करिना. आमी जर करता जाल्यार हांगा नॉन वायलंट वे ऑफ रेव्होल्युशन जे आमी म्हणटा ते रेव्होल्युशन घेवन आमी फुडें वयतले. फाल्यां RTI स्ट्रॉंग जातले तेन्ना तुमची न्हीद वयतली. सो तेच्या पेक्षा हे आतां सादे RTI घातलेले आसा. ते RTIचे तुमी आन्सर दिवचे आमकां. आनी 1 आनी 2 भुरग्यांक घालूंक ना, ऑलमोस्ट 20-20 भुरग्यांनी RTI हांगा घातलेले आसा आयज. आनी पंचायत ही वारखंड ही पंचायतीन आमी सिलेक्ट इतल्याक लागून केले की हांगा ह्या पंचायतीच्या ज्युरिडिक्शनान भरपूर दादागिरी जाता, RGक भरपूर धमक्यो येतात. RGचे हांगा लोकल MLAच्या नांवान हांगा लोक चिरीमिरी गुंडा तयार जाल्ले आसा. हांगा लोकां कडेन कॉपरेशन ना, लोकांक भिवन दवरला. सो तो भंय आसा, जो लोकांचो जो भंय आसा हे पंचायत बॉडीचो ना जाल्यार हे लोकल MLAचो, तो भंय लोकांच्या मनांच्यान काडपाक लागून आमी आयज हांगा पावल्ले आसा. लोकांक, ह्या वारखंडच्या लोकांक इतलेंच सांगता की तुमच्या फाटल्यान RG आसा, तुमच्या वांगडा RG आसा.
सो तुमी ह्या लोकल MLAक नाजाल्यार पंचायतीक नाजाल्यार सरपंच नाजाल्यार कोण आसा पळय पंच आसा तांकां भिवपाची गरज ना. बाबूची आनी कोणाची दादागिरी हांगा चलपाची ना. हो गांव तुमचो आसा, वारखणकारांचो आसा आनी ह्या गांवांत फक्त वारखणकारांचेच चलपाक जाय, ना ह्या पंचायतीचे ना बाबूचे ना जाल्यार खंयच्या आनी चीफ मिनिस्टराचे ना आनी कोणाचे. सो ताका लागून हे RTI सिरीज आमी चालू केल्ली आसा आनी ह्या RTI सिरीजान म्हाका खबर आसा की भरपूरशा पंचायतींचेर आतां लोड येयला आसतलो व्हिडिओ पळोवन आनी भरपूरशा पंचांचेर भरपूरशा सरपंचांचेर लोकल MLAंचेर आनी चीफ मिनिस्टराचेर पासून लोड येयला आसतलो आनी आमकां 100% गॅरंटी आहा की आमच्या भुरग्यांचेर फेक केसीस जातले, आमच्या भुरग्यांक बेश्टे अरेस्ट करतले, आमच्या भुरग्यांचेर डिफरंट सेक्शनां लायतले. सो हें सगळें चलतलें बट वी आर रेडी फॉर एवरीथींग. आमकां सगळें करपाक आमी रेडी आसा. कित्याक आयज जेन्ना आमी हे रेवोल्युशन म्हणटा ही क्रांती म्हणटा तेन्ना आमी ह्या गोंयांक लागून आमच्या मातयेक लागून मरपाक पासून रेडी आसा. सो जशें आमी सदांच म्हणटा की आमी घरांतल्यान जेन्ना भायर सरता तेन्ना घरांत परते पावतले काय ना हें आमकां खबर नासा, पूण जेन्ना आमी भायर सरता तेन्ना क्रांती करतलेच म्हणून भायर सरता. सो ही क्रांती जातली, हें रेवोल्युशन जातलें, गोंय युनायट जातलें आनी आमी लोकां कडेन पावर दितले. हे बाबू शाबू कोण आसा पळय हेंच्या कडेन पावर केन्नाच दिवपाचें ना आनी तो मडगांवच्यान येवन बाबू हांगा दादागिरी करता ती दादागिरी आमी पेडण्यान तेंची बंद करतले म्हटलें करतले. RGची प्रॉमीस आसा आनी फुडल्या इलेक्शनाक बाबूक घरा बसोवपाची आमची फूल तयारी जाल्ली आसा. देव बरें करूं. आयज आमी हांगासर 20 जाण RTI आमचो स्कॉड घेवन येयला फक्त RTI घालपाक. RTI इज अ टूल टू रिपेर द कॉन्स्टिट्यूशन. RTI हो एक टूल, एक पानो टू रिपेर द कॉन्स्टिट्यूशन, एक म्हण आसा ही. आनी आमी एज पर एक्टूच वयता. आयज मेरेन जितली लेटरां घातलेली आसा ती एज पर एक्ट मेरेन एक्टाचेरूच घातलेली आसा आनी मागताय आमी डॉक्युमेंट एज पर द एक्ट. आतां थोडे सेक्रेटरीज आसा पळय तेंच्यांनी कंप्लेनी घालपाक स्टार्ट केल्यो, फेक कंप्लेंट्स घालपाक स्टार्ट केल्यो. 1-2-3 सेक्शनां लायिल्लीं आसा. आयज म्हाका दिसता हांवें आयकलां आयजूच की म्हाका मायट बी अरेस्टूय करूं शकता ते बिकॉज ऑफ फेक कंप्लेंट्स पूट बाय वन ऑफ द सेक्रेटरी कोण तरी आसा तो. सो हांव सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट मागता की तुमी तो व्हिडिओ पळोवचो सारको, की आमचो रायट, आमचे फंडामेंटल रायट्स, आमचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स, आमच्या कॉन्स्टिट्युशन कितें बरयलां तें वाचप. एज पर द फंडामेंटल रुल्स कितें आहा तेज्या प्रमाणे आमकां जर मागपाक अधिकार ना जाल्यार तुमी आमचे गोंय कशें चलयतात, आमच्या टॅक्साचेर चलयतात जाल्यार तो टॅक्साचो एमावंट घेवन तुमी तांकां स्टाफांक सॅलरी घालतात जाल्यार तो टॅक्स बंद करात. आमी विचारपाचें बंद करता. आमचो टॅक्स घेवं नाका, आमी तुमकां कांय विचारना. रुपया तुमी जो पायी पळय तुमी टॅक्स कलेक्ट करतात तें आयज तुमचो गव्हर्मेंट चलता. आनी जर आमकां अधिकारूच धरूं ना तर तुमी ती कॉन्स्टिट्यूशन कित्याक केल्यान, फंडामेंटल रायट्स कित्याक केल्यान हें म्हाका तुमकां विचारपाक जाय. आनी CMाक आनी बाकीचे सगळे डिग्निटरीज जे आहा तांकां विचारता हांव, तुमी जर कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करतात जाल्यार कॉन्स्टिट्यूशनाचेरूच वागात. आमी कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणेच वयता आनी आमचे रायट्स आहा ते फुलफील करतले आनी घेतले आमी. आमकां मागपाचें ना, ते बरयल्ले आसा ते आमी घेतले, आमी तेज्या भायर कांयच मागिना. सो आमी आयच्यान स्टार्ट केल्लें आसा. ही RTI म्हाजे कडल्यान पडल्या, बाकीचे आमचे मेंबर्स आहा पळय ते फक्त RTI घालता, हेज्या भायर कांयच काम ना. थँक्यू. आयज जे आमी हांगा सगळ्यांनी केलां ती एक मास RTI जावन आसा. आमचे 20 RGच्या 20 भुरग्यांनी सगळ्यांनी मेळून ह्या पंचायतीचेर RTI घातल्या. पंचायतीचे वर्किंगाचेर क्वेश्चन्स आसा भितर, मागीर तेंचे वेगवेगळ्या कितें कितें स्किमी सगळ्यांचेर RTI क्वेश्चन आसा तितून. आनी त्या सेक्रेटरी पंचायत सेक्रेटरीचेरूय तेजेर RTI आसा, तेज्यो इन्फॉर्मेशन मागता. आनी हें सगळें जें जालां तो एक कॉन्स्टिट्युशनल रायटा अंडर जाल्लें आसा आनी मोस्ट कॉन्स्टिट्युशनल वेन जाल्लें आसा. आमी बिलीव करतात नॉन व्हायलन्सान आनी तेच यूज करून आमी फक्त पेन आनी पेपर वापरून जें आमचे कडेन जाता तें आमी करता. आनी आयज तेच मोस्ट कॉन्स्टिट्युशनल वे यूज करून आमी ही कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमचो यूज केल्लो आसा आयज. आनी हांव मागता ह्या पंचायती कडेन की तेणी आमचो आमी जें मागलां तें आन्सरां आमकां दिवची. हें करपाचो आमचेर हे काळ येयला कित्याक की आमचे जे भुरगे एक भुरगो वचून आमचो RTI घालता. आमचो रोहन जावन नाल्यार रिकार्ड जावन नाल्यार आनीक कोणूय जावन ते एक भुरगे वचून आमचे RTI घालताले. अशें दिसून येयलें की ते जेन्ना ते पंचायतीन वयता तेन्ना ते पंचायत सेक्रेटरी नाल्यार पंचायत बॉडी कितें तरी एक प्लॅन करता तेंचेर आनी तेंचेर फेक केसी घालता. आमच्या रोहनाचेरूय काल आमी अशें आयकलां, आयज खंय तरी पेपरार आयकलां की तो तेजेर एक केस जाल्या म्हणून. ते पेपराकूय विचारूंक सुद्दां तेजेर तुमी घातला की तो फरार आसा, आमचे 4-5 भुरगे फरार आसा अशें तुमी घातला. ते ऑन वॉट बेसीस घातला? तो बाबा हांगा आसा
आनी त्या दीस पुलिसांक घेवनूच ताका भायर थंयच्यान भायर सरलेलो तो फरार ऑन वॉट बेजीस आसा त्या पेपरांनी पळोवचें आनी त्या पेपरांक हांव विचारता की तुमी जी न्यूज रिपोर्ट करता पळय ती ऑन वॉट बेजीस करता ती सारकी रिपोर्ट करा जे खरें आसा तेंच करा बेश्टे घडयल्ल्यो गजाली हाडून दिवं नाका. सो ज्यो आमच्या भुरग्यांचेर कंप्लेंट जावपाक लागल्यो त्यो कंप्लेनी जावपाक जायना त्या खातीर आमी आज 20 भुरगे येयल्ले आसा. आरजीचे 20 मेंबर हांगा RTI घातलेले आसा. सो आतां तर तुमकां घालपाचें आसा आमच्या 20 भुरग्यांचेर घाला आमकां खबर सांगा कितें तरी एक कोण तरी कितें करतलो आनी फेक कंप्लेंट कितें तरी घालतलो. सो आमी रेडी आसा ते हे करपा खातीर म्हणून आमी 20 जाण हांगा येयल्ले आसा. तुमचे कडेन जाता ते करा. तुमकां सारकें वागपाचें आसा जाल्यार आमी जे घातलां तेजेर आन्सरां सिस्टमॅटीक दिया. आनी एकूच पंचायत न्हू दीस इज द स्टार्ट बिकॉज ही वारखण पंचायत जी आसा ती आमकां खूब अशी लागीं कशी मनाक सामकी लागीं कशी कित्याक हांगा खूब जाण आसा जे आमच्या नांवार आमकां खूब धमक्यो दिता. हांगासले जे थोडे कोण आसा जे लोकल MLA बाबूचे सामके घट म्हणटा ते आपल्याक आनी ते धमक्यो दितात आमच्या भुरग्यांक धमक्यो दिता. सो आयज आमी हांगा येयल्ले आसा. सो पळोवया कोण कितें आसा कोण तर आपल्याक व्हडलो हो समजता तेणी येवचो हांगा आनी ते पळोवचें कितें करता ते आनी आमकांय पळोवपाक जाय तूं बाबा केदो व्हडलो आनी कितें तो आमकांय पळोवपाक जाय. सो ही वारखणा खातीर ही स्टार्ट आसा. वारखण पंचायतीचेर ही स्टार्ट आसा. सरपंच पंच कोण आसा पळय तेंचेर आनीकूय खूब कितें पडपाचें आसा. ही जस्ट अ स्टार्ट. आनी बाकीच्या पंचायतींकूय सांगता की असल्यो RTI सगळ्या आमच्या रोहनान लिस्ट काडलेलें आसा जे लास्ट 3-4 म्हयन्याचे तेजें काम आसा ते कामाचेर कशें तेजे कडेन एक्ट जाल्लो पंचायतीने कशें वेव्हार केला त्या प्रमाणे तेणी लिस्ट काडलेलें आसा आनी त्या सगळ्या पंचायतींचेर ह्यो मास RTI पडपाच्यो आसा. सो तो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. सो तो तुमी कॉन्स्टिट्युशनल वेन आमकां आन्सर करा हे तुमचे कडेन मागता. आयज आमी हांगा 20 जाण आसा पूण हांव सांगपाक सोदता हो तुमकां एक मायल्ड डोस आसा फुडें. तुमी आमच्यो मिटिंग्यो पळयल्या कितके लोक आनी कितके जाण येताले ते 7-8-10 हजार लोक आमचे मिटिंगेक जमताले आनी आमकां हांगा 500 जाणां 200 जाणां हाडपाक कांयच न्ही. पूण तरी सुद्दां आयज आमी तुमकां एक मायल्ड डोस दिला. फुडें हो एक्सटेन्सीव जातलो. जितके तुमी आमकां त्रास करतले तितके आमी एक्सटेन्सीव वयतले आनी हांव पंचायत जावं जे लोकल बॉडीज आसा जावं आमचे MLA मिनिस्टर आसा तांकां सांगपाक वता जितके तुमी आमकां त्रास करतले तितके आमी सामके चड एक्सटेन्सीव वयतले. ताका लागून तुमी जपोन रावा, अलर्ट रावा, सांबाळून रावा, कंप्लेनी घाला. आमी जो म्हणटा आमी सरपेक कफन बांदून आमी भायर सदां तशेंच भोंवता सदां. आमकां कांय पडलेलें ना कितें जातलें तें. आमी आयज हांव काल घरा गेल्लो पूण 1 मिनीट वयर रावपाक मेळना म्हाका घरा. ही आमची लायफस्टायल आसा सद्या आनी हेका लागून आमी रेडी आसा. तुमी कितें करता तें करा, जातलें तें तुमचे कडेन करा. आमी तुमकां भियना. परत एकदां सांगता आमी तुमकां कशेंच भियना. आयज हे भुरगे पळय आयज गोंयभरचे भायर सरलेले आसा. एक जावन जो हिंदू मुस्लीम जावं क्रिश्चन सगळे रिलीजन सगळे कास्ट बी आमी सगळे एक जावन भायर सरले फक्त गोंय राखोवपा लागून गोंय वाचोवपा लागून. तुमची मस्ती चल्ल्या दादागिरी चल्ल्या आयज बरें चलताली हेचे फुडें चलचें ना. ही मास RTI घालपाचो होच एक व्हडलो आमचो हें आशिल्लो की तुमी आमचेर कंप्लेन घालताले आनी आयज तुमी कितें चलयलां पळय तें आमी तुमकां सगळें एक्सपोज करतले. हेका लागून तुमी रेडी रावा आनी सेक्रेटरी जे थोडे बरे आसा तांकांय सांगता तुमी आमकां हेल्प करा भितरल्यान जावं हें करा. तुमकां आमी त्रास करचे ना पूण जो आमच्या वाटेक वयतलो ताका आमी ओगी रावचे ना. आनी ही आयज तुमकां परत सांगता 20 दीस फाल्यां सकाळीं 2000-3000 RTI येवपाक फाटीं फुडें पळोवचे ना आमी. तुमी हे पळय गुलामगिरीन जगता अजून पर्यंत भियोन जगता. MLA तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट आसा. तुमकां एक आपलो एक हेजो चॅरीचो हें आसपा जाय तुमकां सारको एक तुमकां तेजो आदर आसपा जाय. तो आदर तुमी दाखयना. फक्त तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून भियोन जगता. हो भियोन जगपाची गरज ना. जर तुमी बरे रावता आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. तुमच्या फाटल्यान एक कोण तरी MLA आसतलो पूण आमी 10,000 भुरगे तुमच्या फाटल्यान दवरता जर तुमी सारके वागतले जाल्यार. आनी जर सारके वागचे ना जाल्यार हांगा 20 आहा ते 2,000, 3,000, 8,000, 10,000 जावपाक आमी फाटीं फुडें पळोवचे ना आनी इतक्यो RTI तुमचेर येतल्यो. कंप्लेन घाला कांयच भियना आमी. प्रत्येक कडेन कंप्लेनी बसतात आमचे आनी आमकां क्लियरली सांगता जे कंप्लेन आसता कंप्लेन करता. ऑथॉरिटी आसता तो सांगता प्रेशर आहा म्हणून कंप्लेन करता म्हणून तुमचेर. जो प्रेशर आमचेर घालता ते वयल्यान त्या लागून कंप्लेन करता म्हणून हे फुडें आमी भिवचे ना आनी फुडें सामके दुवादार जातले हें आनी इंटेन्सीव जातले. थँक्यू. देव बरें करूं. आयज आमी वारखण पंचायतीन RTI घालपाक येयल्या. ही मास मुवमेंट आसा. फर्स्ट टायम इन गोवाज हिस्ट्री गोंयच्या हिस्ट्रीन मास मुवमेंट जाल्लो आसा RTIचो. आनी हो असो मुवमेंट आसा पळय हो हेज्याकून व्हडलो जातलो, हेज्याकून खर जातलो, आख्खे गोंयभरान जातलो. आयज फक्त वारखण पंचायतीन जाला तो आख्खे गोंयभरान चालू जातलो. एक दर जे कोण गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आसा जेंकां आमी RTI मागता खूब जाण आतां खूब तेमा करपाक लागल्या. जो RTI आसा तो टायम टू टायम दिना, डिले करता, बेश्टे जाय तशें अमावंट घालता. आनी लास्ट पयर पासून आमचो रोहन बाब गेल्लो तेन्ना विचारपाक हे अमावंट कसो येयलो काय म्हणून.
तेजे आन्सर ना. हांव फूल डायरेक्टर ऑफ पंचायत हेका डायरेक्ट मागता की तुमच्यांनी तांकां RTI ट्रेनिंग दिवची, कित्याक तुमचे जे सेक्रेटरी आसा जावं आनी PIO आसा तांकां आजून पर्यंत कांयच खबर ना सारकें RTIचें. आनी जेन्ना वयता तेन्ना ते नाका आसलेले आपणाचे एक्सक्युजीस दिता. सो तुमकां जाय जाल्यार आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स रेडी आसा तुमकां हेल्प करपाक ही RTI ट्रेनिंग कंडक्ट करपाक लागून. आयज अशें जाल्लें आसा की तुमचे सेक्रेटरी आसा जे तुमचे PIO ऑफिसर्स आसा तांकां कांयच खबर ना RTI, आनी ते RTI म्हणून हें करता, बेश्टे इनवर्ट करता, मागीर लेटरां धाडटा अमके 5,000, 10,000, 20,000, 25,000, 30,000. पयर म्हाका 33,000 एक लेटर येयला. सो चल्लां कितें तुमचें? एवरी टायम तुमी जाय तशें आपणाक अमावंट जाय अप्रॉक्स घालता आनी सायडीक अप्रॉक्स. सो हें चालू आसा 33,000 लेटर म्हटल्यार तुमकां अशें दिसलां की आमकां फोटयतले तुमी पिशान काडटले. आनी हेंवूय सांगूंक सोदता, एक तुमच्यांनी कितें तरी मेमोरेंडम पास केल्ले, कितें तरी एसेंब्लीन पास केले, थोड्यांक खबर आसतलें थोड्यांक खबर आसची ना. जो रोहन खावटे आयज तो आवाज करता पळय, हांगा थंय आवाज करता पळय, ताणें एक मेमोरेंडम पास केल्लें, तितून 51 रुपीज पर पेज हें मेमोरेंडम पास केल्लें. अशें की जी कोण RTI घालता पळय ताका रिप्लाय येवपाक जायना म्हणून पर पेज 51 रुपीज. ही पेजीक हे पानाक 51 रुपीज, ह्या पानाक 51 रुपीज गावपाक लागून झेरॉक्स कॉपी ₹1, ₹2 कॉपी दी, आनी तुमी 51 रुपीज चार्जीस लायता. म्हटल्यार तुमकां RTI घेवपाक जायना म्हणून. अशें करून तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आसा पळय ते पास करून घेता. कित्याक जेन्ना RTI मागता ते आमचे RTI एक्टिविस्ट आसा तेंचे कडेन पयशे आसना दिवपाक लागून, आनी तुमी जे पयशे वाडयत आसा दीस रात तुमकां वाडोवपाक जाय. सो हे गव्हर्मेंट आसा पळय हे मिली बघा 40 आमी म्हणटा दलाल पळय, खरेंच 40 दलाल, कित्याक 40 दलालांनी अशें करून दवरिलां. जेन्ना तुमकां सेटलमेंटा करपाक जाय, तुमकां जाय तेन्ना आपणाक जाय तशें वाडयता तुमी. आयज आनी हे आमचेर केसी घालता. आयज सगळे हे पॉलिटिकल पार्टीज आसा पळय तेंचे रॅली चालू आसा, तेंची नाका आसलेली मिटींग चालू आसा, तेन्ना तुमकां कळना, तेंचे परमिशन नासता. आनी जेन्ना आमी RTI घालूंक वयता तेन्ना आमचेर कंप्लेनी घालता. पळय लास्ट टायम आमी गुयेली गेल्ले तेन्ना आमी 3 जाणांचेर कंप्लेन घातली, आमी RTI कलेक्ट करपाक गेल्ले. म्हटल्यार चल्लां कितें तुमचें? तुमकां दिसता फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स दिसता. ही आयज भिरांत पडले तुमकां, भिरांत. हे दर 40 आमदारांक भिरांत पडले, हे दर सेक्रेटरींक भिरांत पडले की आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स येतले आनी खंय ना खंय तेंचो भांडाफोड करतले, जावं हे सरपंच पंच मेंबर आसा तांकां भिरांत पडल्या. आनी ही भिरांत अशीच उरतली. आनी आमकां खूब हॅपीनेस दिसता, आमकां सारकें हॅपी आसा तुमकां भिरांत घालपाक लागून. ही जितले तुमी चड करताले पळय तितले खर जातले आनी तितलो चड हे विरोध जातलो तुमकां. कित्याक तुमी जे करता पळय, कशी तुमची दलालगिरी चालू आसा पळय, कशे तुमचे हफ्ते चालू आसा पळय, हे सगळ्यांक खबर आसा. मात सगळे ओगी आसले. मात रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही संघटना कशीच ओगी रावपाची ना. तुमी कितले जाय तितले करा, तुमचे कडेन जाता तितले करा. आयज तुमी कंप्लेनी घालता आनी कितें घालता, आमकां भितूर उडोवपाक आमी रेडी आसा. लास्ट टायम पासून आमी रेडी आसले. तुमी भितूर उडोवपाचे आसा, भितूर उडया, आमी रेडी आसा, हें तुमकां सांगलेलें आसा. आनी हेका लागून तुमी आनीक भियेल्या, कित्याक आमचो दर गोंयकार जो दर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा हो रेडी आसा की भितूर पडल्यार चलता म्हणून. तेका लागून आमी फुडें चल्ले. आनी ह्यो RTI आसा पळय दीस इज जस्ट द स्टार्ट. आमी खुबशे तुमचे स्क्रॅप यार्डांचेर हेंचेर तेंचेर कंप्लेनी घातल्या. ऑलरेडी आमच्यानी खुबशी स्क्रॅप यार्डां डॅमोलिश केल्या आनी हेच्या फुडें आनीक स्क्रॅप यार्डां डॅमोलिश जातली. आनी कोणाक आमी ऑलरेडी लेटर केला तेंचे कडेन मागता तुमी जाता तितले बेगीन रिप्लाय करचे आमकां. तुमचे रिप्लाय टायम टू टायम येना. आमी सद्याक तुमकां स्लो करून हें करता. तुमकां दिसता आसतलें ही लेटरां आमी बेश्टी घालता म्हणून. ही बेश्टी न्हू लेटरां. तेज्या फाटल्यान फर्स्ट अपील, सेकंड अपील, थर्ड अपील कितें आसा पळय थंय कोर्टान लोकायुक्त खंयचे कोर्टान आसा पळय थंय वचपाक रेडी आसा. आमची फूल लिगल सेल रेडी आसा. तुमकां दिसता आसतलें हे जस्ट द स्टार्ट, हे भुरगे आसा आनी हें करता बेश्टे करिना. सगळी लिगल सेल रेडी आसा. आनी तुमकां जे रडोवपाक जाय पळय आमकां सारकें रडोवंक कळटा आनी आमी रडयतले. जितले तुमी आमचेर कंप्लेन घालता पळय फूल लिस्ट केल्या आमी ज्यो कंप्लेन घातल्या त्यो, आनी त्यो कशे कोर्टान वचपाक जाय, कोणान घातल्या पळय तेंचेरूय काडटा पळय आमी सारकें. रावा सारकें तुमी जितले घालता पळय कोण घालता पळय सगळ्यांची लिस्ट केल्या, सगळ्यांची नांवां काडल्या, सगळ्यांची आमी रेडी करून दवरल्या. अशें न्हू की बाबा आमी अशेंच आसा म्हणून. हायकोर्ट जावं सुप्रीम कोर्टान वचपाक रेडी आसा आमी. आमचे भुरगे रेडी आसा. फक्त रावा तुमी घाला कंप्लेन, मागीर फुडें पळया तुमी कशें कितें आसा. पयर आमी लास्ट टायम तुमी आमकां फोन मारता CID म्हणून, तेंवूय सांगूंक सोदता. CID म्हणून आमच्या सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा, सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा. तुमकां मान ना पालन ना तुमकां सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटाचो बसून तेंवूय कळटा आतां. तुमकां कोण आमदार फोन मारता, तुमकां कोण मिनिस्टर फोन मारता, तुमी एक्ट करता हांगा. हें सांगता गव्हर्मेंट ऑफिसर कोण आसा पळय तेंकांय सांगता. तुमकां समज दिसता न्हू की हें फकाणां चालू आसा म्हणून बेश्टे येतले आनी हांगा घालतले आनी व्हिडिओ काडटले म्हणून. ही फकाणां न्हू, फूल डॉक्युमेंट्स रेडी आसा. सो तुमी बी केअरफूल. तुमी फकाणां करूं नाका रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन. रेव्होल्युशनरी गोवन्स इज अ स्ट्रॉंग ऑर्गनायजेशन. आमचे गोंयभरान मेंबर आसा, वर्ल्ड वायड आमचे सपोर्टर आसा. आनी हे जेन्ना एकटे जाले पळय गोंयकार एकटे जाल्या पळय ते तुमकां सोडपाचे ना.
सोडपाचें ना म्हणजे ना, कित्याक तुमी आयज करूंक लागल्या पळय फकाणां करूंक लागल्या, सेक्रेटरी जाय तशी कंप्लेनी घालता आनी तुमी समजाता कितें गव्हर्मेंटाच्या बळाचेर जे तुमी कंप्लेनी घालता पळय त्यो आनीक चलपाच्यो ना. तुमी घाला कंप्लेन, मात तेजी आमी लिस्ट केल्या रेडी. कोणान कंप्लेनी घातल्या कितें कितें तुमकां दिसता कितें तुमी घालतले म्हणून, मात जेन्ना तुमच्या कामाचेर येतले पळय तेन्ना तुमकां कळटलें. मागीर रडात येतले आमच्या फुड्यान, रडात येतले आमच्या फुड्यान तुमी, तेन्ना तुमकां कळटलें तुमचे जेन्ना कामाचेर येतले तेन्ना. सो आमकां लायटली घेवं नाका. आमी पळय ओगी रावपाचें ना. आमी तुमकां खबर आसा हे इतले 40 आमदारांक ओगी रावना आमी. जो चीफ मिनिस्टर आसा तांकां ओगी रावना. तो विश्वजीत राण्याक विचारा थंय वचून कितें हालत आसा तेजी सद्याक ती. ताका आतां सद्याक थंय येवपाक हें ना गांवांत तेज्या. थंय हांगा रावल्लो पळय वाळपय रावल्लो पळय थंय येवपाक रेडी ना तो. सो ताका वचून विचारा. आनी तुमी जे ही फकाणां चालू केल्या पळय आमच्या भुरग्यांचेर ज्यो कंप्लेनी घालता हें करता ते सारकें सिस्टमॅटीक घाला. मागीर तुमकां कळटलें कित्याक आमी फूल रिकॉर्डिंगान दवरता. सो सगळ्यांक मागता तुमी सिस्टमा थ्रूच पालन करा, सिस्टमाचें पालन करा आनी तेच्या फुडें कितें आसा तें पालन करूनच करा. आनीक आमच्या गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनाकूय सांगपाक सोदतां की RTI एक्ट अंडर 81J सेक्शन 81J तेज्या अंडर चडशे हे सेक्रेटरीज गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे एग्जाम जाल्ले आसा टू प्रोवायड पर्सनल इन्फॉर्मेशन रिगार्डींग एक्सपेन्स ज्यो तेंचे सॅलरीज आसा तेज्या वयर ते एक्सपेन्स जो करता तो खंयचो एक्सपेन्स करतात गायडलायन्स आसा ते आनी तो तितलोच एमावंट तेंच्यांनी स्पेंड करूंक जाय. बाकीचे खंयचे ते आमकां खबर ना बट बाकीचो पयसो तेंचे कडेन कसो येता तें एग्जाम केल्ल्या तेंच्यांनी. आयज ते पंचायतीत बसून आयज ते इलिगलिटी जी इतले करता न्हू तेजेर तांकां सगळो पयसो येता इलिगलिटी करपाक आनी ते लोकांक कन्विन्स करता तुमी इलिगलिटी करा म्हणून लोक इलिगलिटीज करता. ना जाल्यार लोक जर कायद्यान आसले तांकां दामूंक प्रेशरायज करपाक मेळना कोणाक. ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की हे मुद्दम तुमकां इलिगलिटी करपाक लायता. ह्यो इलिगलिटी करूं नाका. कित्याक लागून जर तुमी इलिगलिटी केल्यो मागीर हे म्हणटले अमक्यांनी इलिगल केला हेजेर अमके पावय हे तमके पावय. हे सगळे पंच सरपंच सेक्रेटरी हे चडान चड चलयता. कित्याक ह्यो इलिगलिटीक लागून आयज सगळे लोक त्रासान पडलेले आसा. आनी जेन्ना आमी RTI आमकां RTI मागपाची गरजूच नासली जर ताणें इलिगली करूंक नासलें जाल्यार. हे इलिगली कर म्हणटा तूं कर रे म्हणटा. ताका डॉक्युमेंटेशन सांगात बाबा अमकें कर जाल्यार बाबा तुका फ्युचरान त्रास ना हे सांगपाचो तेंचो कायदो. हे कायदा भायर वचून आयज लोकांक घालता त्रासान. सो हांव गोवा स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनाक सांगता की तो RTI एक्ट 81J आसा पळय तो तेजेर मातशें कितें तरी विचार करान आनी तो काडान. हेजेर सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर जे इलिगलिटीज करता करप्शन जे करता पळय ते सगळ्या लोकांक कळटलें. काडून मातशें रिक्वेस्ट करता काडान म्हणून. आनी CMाकूय सांगता की ह्या कायद्यांचेर मातशें पालन करान म्हणून. हे जर पालन करत जाल्यार आमकां लोकांक कसलेच त्रास जावचे ना. हे पंचायत जावं खंयची गव्हर्मेंट ऑफिसरां जी आसा पळय ती सिस्टमॅटीक जातली. लोकांची कामां म्हणटा ती अशी सांगता तेंच्यांनी की येयले आमी म्हणटा ते आमी एक्चुली टॅक्स पे करतात म्हणून आयज ते सॅलरी घेता हें परत सांगता हांव. आयज हे लोकांक आयज आमकां लागून ते आयज ऑफिसर सुशेगाद पण एज्युकेशन आहात म्हणून ते त्या लेवलाचेर आसा. बट आमची कामां करपा खातीर हे अंडरस्टँड करून घेयात. ही रिक्वेस्ट करता CMाक की हेजेरूय मातशें पालन करचें. थँक्यू. आज आम्ही वारकण पंचायतीन येयले. वारकण पंचायतीन अशे खुबशे भुरगे आहा जे शिकल्यात बरे शिकल्यात. तो आवाज तेंच्याकडे मागता जर तुमच्या मनान जर तुमच्या काळजान जर आहा आयज आपलो गांव वचोंक जाय जाल्यार तुमी सगळ्या वारकणकारांनी भायर सरपाचें आनी एकठांय येवन फुडें सरोन आपलो गांव वाचोवपाक फुडें सरपाचें. आरजी फक्त आरजीच अशी ना की बाबा आरजीच येतली आनी RTI घालतली. आरजी भायर तुमी तुमचो गांव वाचोवपाक तुमी फुडें सरात. तुमकां कितें जर अडचण येता जाल्यार आरजी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतली. आयज आमकां आवय आहा आमकां बापूय आहा आमची भयणी आहा आमची फॅमिली आहा जशी तुमची आहा. सो हांव सगळ्या वारकणच्या पंचायती कडेन मागता आनी पंचायतीच्या ग्रामस्थाना कडेन मागता तुमी भियानासतना तुमची कामां जी तुमकां जाय ती तुमी हक्कान मागात तुमी. जर कोण सरपंच पंच सेक्रेटरी जर तुमकां शाणपणां सांगता कंप्लेन करा तेंचे सरळ कंप्लेन करा. व्हडलो इश्यू घेवन बसपाचो ना. तसोच बाकीचे गांवचे पंचायती आहा इवन म्हाज्या गांवची पंचायती आहा हांव तांकांय वॉर्न करता ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान. जर कोण हो व्हिडिओ पळयता पंचायती सेक्रेटरी पंच सरपंच जर तुमी कितें इलिगलिटीज करपाक ते विचार केला जाल्यार येन्ना जर मनांतल्यान उडयात. कित्याक आतां RG स्क्वॉड रेडी जाल्लो आसा. तुमकां कळचें ना केन्ना आमी तुमचे अंडरवेअर जे तुमी घालता पळय तेजो आमी हिशोब घेवं शकता. तुमकां डायरेक्टली सांगता कळ्ळें. तो त्या खातीर तुमकां सांगता तुमी जर कितें इलिगलिटीज करता थारात आनी जर तुमकां वॉर्न करता बोटां दाखयता डायरेक्ट बोटां दाखयता तुमकां वॉर्न करता. जर तुमी कितें करून दवरला जाल्यार तुमकां आत्तां सांगता तें सुदरा. कित्याक
गरीब लोक पंचायतीन केन्ना येता जेन्ना त्याच्याकडे जायना तेन्ना मदत मागपाक पंचायती येता आणि पंचायत कोणाची मदत करता जे 40-40 चोर बसल्या पळय वय तेंची आनी एक पंच सरपंचाची. तशेंच गांवांत जर सरपंच पंच जाता त्याचो इन्कम कित्याक वाडटा, त्याचो इन्कम कित्याक लो जायना, ताका पगार व्हडलो मेळना. सोशल एक्टिविटीज करपाक तुमी पंचायतीन भितून सरता, सोशल एक्टिविटीज म्हणून करात ती सोशल एक्टिविटीज. हांव तुमकां वॉर्निंग दिता आनी फूल आरजी टीम वांगडा आसतली. खंयचोय गोंयकार जर आपलो फुडें सरोंक सोदता आनी पंचायतीन जावं आनी खंय आपले हक्क मागूंक सोदता तेंच्यांनी बिंदासली येवन फुडें सरपाचें. थँक्यू. सगळे लाईन नाही बोलली लाईन गो तो सगळ्यान मारलो वयल्यान मार वयर रावन वयर आणि पंचायतीचे हे घेवपा ट्राय कर. ना तू रे हा मार मार जोर जोडता येस ओके चल लाईन परत लाईन करा लाईन. चल विषय घे हाड पळय हांव राव गुड मॉर्निंग. कट कर रे कट कर मला आम्हाला तुझी माझ्याकडे उजो जाऊ रे उजो उजो